Like, subscribe, and get notified. आज हांव आयिल्लो आहा कित्याक ही डॅमेज मेजर डॅमेज आहा हें कोसळटा आनी हो अनस्टेबल पार्ट आहा हो अनस्टेबल पार्ट फुडें कोसळूंक शकता. सो एक म्हळ्यार सरकाराचें इंटरवेन्शन म्हळ्यार WRDचे कॉन्ट्रॅक्टराचें इंटरवेन्शन ह्या लेवलाचेर आसतना की हो स्टेबिलायज करप आनी जे लोकांचे माती लँडस्लायड जावन पडल्या तांकां आमी कॉम्पेन्सेट करपाक चिंतला. मॅक्सिमम डॅमेज 2 लाख रुपया पर हेड ती मेळटली. कलेक्टराकूय काल ताणें मुखेलमंत्र्यान इन्स्ट्रक्शन दिल्ली आहा वेन आय रेज्ड इट की तांकां आतां पयशे मेळूंक जाय तांच्या एकावंटान वचपाक जाय. हें आमचें नवंड्यारूय जालां नवंड्यारूय वचपाक जाय. घर कोसळ्ळां सारकें एक तो घर कोसळ्ळ्यान जो मनीस मेलो तांकांय मेळूंक जाय. कित्याक ऑलरेडी आतां कितें जालें तें हांव नकळो बट ऑल ऑफ देम शूड गेट आनी तातूंत तुमी वांटपणां करनाकात. सरकार वांटपणां करूंक जाय तें करना. सर्वसामान्य जनतेच्या टायमार वांटपणां करूंक जाय. सर आता हे हॉल केन्ना पर्यंत हें करतले ते केन्ना सांगलें. जिप्सन आयच्यान काम स्टार्ट करतले. 2 months 2 म्हयने लागतले तांकां लेवल्स घेवची पडटली. कॉन्ट्रिब्युशन जाता म्हळ्यार सरकारचे कितें डायरेक्ट रिलीफ पूण दिवंक शकता तांणी कितें कॅल्क्युलेशनां केल्ली. हांवें तांकां सांगलें ते भशेन 2 लाख रुपया पर हेड जे कोण मेजर जालो म्हळ्यार 7 जाणांचे मेजर जाला अशें ते म्हणटात. ताका तूं पळयलें 7 जाण आसतले मातशें अशें तशें जाल्यार जाता कित्याक हें त्रास आहा आनीक इंटरनल कितें करपाचें आहा तें कॉन्ट्रॅक्टराक हांवें सांगलां ताका आमी पळयतात तें आमी पळयतले पूण सगळ्यांक सारकें करून दितले. पूण जें कितें काम आसा तें रातयां काम जावपाचें काम न्ही तें कित्याक तें स्टेबिलायज करचें पडटलें. ताजे खातीर तो कॉन्ट्रॅक्टर काम ताणें सुरवात केल्लें आहा. कित्याक आज ना फाल्यां हो पावस कांय बंद जायना कित्याक परतें जावंक शकता आनी फुडलो जागो सारको अनस्टेबल आसा. सो कंप्लीट हांगा आमचो दोळो आसा. लोकांक कोणाक हें जावपाची गरज ना की आमी खुबशे ना हांव कितें करतना आमी सगळे तुमकां आदार जाता तितलो करतले. ते कोण भिवपाची गरज ना कळ्ळो काय न्ही. भिवपाची गरज ना म्हणजे ते हाजे CMA भशेन हे आमी आसतले आमचे हांगा लोक आहा म्हजो निवडून आयिल्लो लोक प्रतिनिधी हांगाचो कावन्सिलर आहा आनी ऑफिसरूय बी बरे आहा. डिजास्टर मॅनेजमेंट बरें काम करता आनीक एक्चुली तांचे तसो रोल फक्त पोस्टमॅनाचो रोल आहा म्हणटा मंत्र्यान सांगलां पूण इतलें आसून पसून तांचें काम बरें आसा. ऑफिसरूय बी एफिशियंट आनी बरें आहा. म्हाका दिसता सगळे गोंयचे ऑफिसर आहा ते तुमकां न्याय दितले. जर अशें तशें जालें जाल्यार हांव हांगा आसात आमी सगळे तांकां लॉस जाला तांकां जाता तितलो तुमकां आदार दिवपाक आमी करतले आमचे सायडींतल्यान आनी सरकाराच्या सायडींतल्यान. Watch on Herald TV.